नमस्कार. हांव कार्मिना बार्बोजा हेराल्ड टीव्ही कोंकणी कोपरांक तुमकां येवकार दिता. सरकारी नोकऱ्यांक निमताना तातूंत राजकारण्यांनी पडूंक जायना अशा उतरांनी गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायन राजकारण्यांक सरळ संदेश दिला. गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन सरकारान नेमलोलें आसता, पूण ताणें सरकार सांगता तशेंच करूंक जाय अशें ना. नोकऱ्यांक नेमताना जाका फावो तांकां नेमूंक जाय. कोणूय मनीस कितलेय उंचल्या पदार आसूं ताणें नोकऱ्यांक नेमपाचे कारबारान मोदें पडूंक जायना. सरकारी नोकऱ्यांक नेमताना नागरिकांक नीत मेळूंक जाय. कोणाकूच ओडचोड करिनासतना लोकांक नीत मेळूंक जाय अशें राज्यपालान गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनाच्या 3ऱ्या माळ्यार आसलेल्या जाग्याची उक्तावणी करतना सांगला. An important thing to be noted is that BSc started because the aspirants, ordinary citizens, they will get justice in the appointments of governmental appointments, and for that purpose there is stipulations, and that stipulations are interpreted by courts also, especially Supreme Court and the various high courts. They interpreted under Article 142 of the Constitution of India. What is stated by ultimately by the Supreme Court is the law of the land. Nobody is expected to be above that. So the crux of PSC, whether it is UPSC or our state public service commission, impartial justice should be done to the people. And politics is concerned, because one party is ruling, other party opposition, and there of course elected governments have got its own vital role in every aspect. But PSC appointments are concerned, our appointments should be free from political interference, and that is why they are appointed by the government, but they are not committed to the government. That's the basic concept. Merit is the only criterion, and no person is holding a whatever may be his position may not interfere in appointments. Here only limited appointments are with the PSC. I don't know, I have not taken any account with respect to details with respect to that aspect, but we will try. Now all facilities are there, very good office and other things are there. While I looking into all the faces, everybody is happy, and while presenting things, it is stated that through action we will have to prove our honesty. Shagun Gowde for Herald TV. मंत्री विश्वजीत राणेकाल टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डान TCPच्या 16B कायद्याखाल 1700 अदीक केसीक परवानगी दिलोली ताचो परत विचार करपाचो TCPन म्हत्वाचो निर्णय घेतला. जेम्स मॅथ्यू हाच्या काल समिती घडटले आनी समिती 45 दिसां भितर रिपोर्ट दितली. सरकारान मान्यताय दिलोली सगळे ड्राफ्ट आनी शॉर्टाचे ODP सस्पेंड लेगीत करूंक शकतात. तातूंत व्हडले बदल आसात आनी परजेचो विरोध आसा जाल्यार ODP सस्पेंड करूंक शकतात. तशेंच ज्या फायलींक 21 वा 45 दिसां मदें परवानगी दिवंक ना ताका परवानगी दिली म्हूण मानतले असो आनीक एक म्हत्वाचो निर्णय घेतला. Clear that I am here for a transparent governance model, and as a result of which we are now going to ensure that all the cases of 16B, all these meetings which were held in the last 2-3 board meetings, we are not notifying the minutes, we are not notifying anything, we are just keeping everything on hold. All the cases taken will be on hold. All the cases that are there. Now many times people feel चड cases जाले, पण आमकां कितें आमकां सारके ते स्टडी करचे पडटले कोर्ट नासल्या कारणान. 16B चे केसीस चालूच उरतल्यो, पण त्याच बरोबर सद्या पर्यंत आयज पर्यंत जे सगळे 16B चे मॅटर्स आयल्या, they will be reviewed under a committee of Mr. James Matthew. He will be the chairman. CTP will be the convener, and within 45 days they will submit a report to the board. आमकां जर खंय दिसता खंय कितें चुकल्या, total provisional cases considered till date have been 1431. Total final consider जे केल्या 250. हे सगळे केसीस आम्ही
परत एकदा रिव्ह्यू घेतले. कासरवाने गांवांतल्या बालपूर वाठारांत पंप हावस घालपाचो सद्याक वावर चालू आसा. ताचे आड सोयम्याच्या मोग्यांनी विरोध उक्तावपाचें चालूच दवरला. केसरवाने पंचायतांनी काम बंद दवरूंक हुकूम दिला. ताचेर आदारून पंप हावस बांदपाचो चालू आसलेलो वावर बंद करचो म्हूण गांवच्या लोकांनी जोम्यान आनी ताच्याच परी चिंतप्यांनी पेडणेच्या पुलीस स्टेशनाक भेट दिवन पुलिशेक सांगला. गांवचो लोक सरकाराच्या प्रोजेक्टा आड ना, पूण प्रोजेक्ट हातान घेतना सरकारान लोकांक विस्वासान घेवंक जाय आनी लोकांची बेपर्वा करूंक फावना अशें गांवच्या लोकांनी सांगलां. सो इशू प्रोजेक्ट ग्रामसभेक बीन काय डिस्कस जावना ना काय डिस्कस जावंक ना. तर डायरेक्टली तेंच्यांनी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट म्हणून सांगला आनी स्टार्ट केला म्हणटा ते. पण ते हेतूर हांकां विश्वासात पासून घेवंक ना. ते आमचे सरपंच बी तांकां विश्वासात घेवंक ना. तांकां कांयच कशें कितें सांगलें म्हणून खबर ना. ते म्हणटात ते भाशेन जर सांगलेलें जाल्यार आमी पयलीं स्टॉप आमची मान्यताच नसतली अशें तेका म्हणपाक. सर्वसामान्य लोकांच्या पोटार पांय दवरून केल्लो विकास आमकां नाका. निसर्गाचो रास करून विकास करतले जाल्यार ताका आमचो विरोध आसतलो. आमी गव्हर्मेंटाक कसल्याच बाबतींत विरोध करिना, पण जे कितें करता ते लोकांक तुमी विश्वासात घेयनासतनाय करूंक सोदता ताका आमचो विरोध आसा. बैलपार हो एक इश्यू जालो उदकाचो. त्याच्या संबंधीत मोपा एअरपोर्टा पासून बाकीचे आनी कितलेशेच इश्यू उत्पन्न जावपाचे आहा. आनी लोकांक जर तुमी विश्वासात घेयनासतना जर करूंक सोदतले जाल्यार लोक मागीर ताका प्रत्येक प्रोजेक्टाक वापस करतले. तुमी लोकांक सांगा, आमकां सांगा सगळ्यांक की बाबा आमी अशें करूंक सोदता. तुमी आमकां सोडून घाल, लोकांक सर्वसामान्य लोकांक विश्वासान घेयात की बाबा हो प्रोजेक्ट तुमच्या फायद्याचो आसा, पटोवन दियात लोकांक. आमचे जे फार्मर्स आसा ते बेलपार एरिया म्हणा चांदेर एरिया ते ह्या प्रोजेक्ट खातीर सामके इफेक्ट जाल्ले आहा आनी जातले फुडें. आतां तुमी म्हणटात की जो प्रोजेक्ट आतां जावपाचो आसा बेलपार तो अंडर कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. बट पंचायती गृहीत न धरता ह्यो कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. पंचायतीच्या अगेन्स्ट एज पर द पंचायत राज एक्ट ऑफ 2019 no project should be bring to any area without a sign of the permission of the सरपंच. जर सरपंचाची थंयसर हे ना सायन ना की हे प्रोजेक्ट करपाचो, पण तेंचे तरी कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. सो दॅट मिन्स हे आपल्या खंय ना खंय आपल्या फायदे खातीर हे प्रोजेक्ट चालू करतात. सध्याचो MLD आणि तिलारी प्रकल्प आणि तेतूर हो प्रकल्प येता बैलपार जो अर्धो तिलारी प्रकल्पाचेर आसा. सो बैलपार प्रकल्प करतात जे अधिकारी आसात PWDचे किंवा इरिगेशन, त्यांनी स्वतःक एक प्रश्न करपाचो की आमकां तिळारीचं पाणी जितक्या मेळटा तितक्या पूर्ण क्षमतेचं पाणी ते सोडतात काय आमकां पेडणे तालुक्या खातीर. तेतूंतलं अर्ध पाणी बांद्याक वयता. सो अजून आमकां पूर्ण क्षमतेचं पाणी सोडूंक ना. तरी आसतना हो प्रकल्प उभो करता 27 कोटीचो. त्या प्रकल्पाचा म्हणजे टोटली त्या बैलापार नदीचेरच अवलंबून आसा. ता जर बैलापारचं पाणी काढून ह्या टँकात जर घेतला जाल्यार बैलापारची न्हंय सुकली. त्याचो परिणाम, त्याचो भयानक स्थिती काय जातली हे सगळे ग्रामस्थ आम्ही भयभीत जाल्लो आसो. PWD कडे आम्ही डिबेट मागतो की बसा चर्चा करूया, वी लेट अस आर्ग्यू दिस मॅटर. तुम्ही खंयच्या आधाराचेर व्हडलो मोठो प्रकल्प बांधतात आणि पाणी येताला खंयसून. अस्मिता पोलची फॉर हेराल्ड TV. फ्लायओव्हर पूल बांदचे खातीर लोकडाचे खांबे उबे उबारूंक मोपा लिंकाच्या रस्त्याचें काम व्हडल्यो व्हडल्यो मेशिनरी घेवन जमणी कोंडप बऱ्याच नेटान चालू आसा. इतल्या म्हणसर गांवचो लोक आतां नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनला मुखार गेल्यात. हांगा तांणी 2 विनंत्यो केल्यात आनी तातूंत जाता तितल्या बेगीन लिंक रोडाचें काम बंद करूंक मागलां. सरकारान मोपा लिंक रस्त्या खातीर एनवायरमेंटल क्लियरन्स घेवंक ना. ही ट्रिब्युनला मुखार मांडलेली दुसरी विनंती आसा. रोडाचे जे पळय प्रॉब्लेम म्हणजे लोकांक प्रॉब्लेम आसलेलो हो प्रोजेक्ट आनी लोकांनी जाय ते भाशेंतल्यान पंचायतीक शिटकावणी दिली, पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडली, मागीर ताका स्टे ऑर्डर हाडली डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन. अशे सगळे घडामोडी चालू जाले. पूण ज्या टायमार जे सरकार आसता पळय ते सरकार जर फूल स्विंग सेंट्रल टू स्टेट मेरेन जर सगळे जर बागड बिल्ले जमीन खावपाचे आनी ते प्रोजेक्ट कितें कसिनो, एअरपोर्ट, एरो सिटी अशे सगळे प्रोजेक्ट हाडपाचे तेंच्यांनी निश्चय केला जर तकलेन, जाल्यार ते बारीक लोकांचे आयकपाचे ना हें कळोन चुकलां. म्हणजे ह्यान फुडें बारीक लोकांक ऑब्जेक्शन आनी कितें म्हणटा ते प्रोटेस्ट करपाची गरज ना. तेमी प्रोटेस्ट करा, ऑब्जेक्शन हाडा, नाल्यार कोर्टान वचा, कळ्ळें न्हू.
आमी तुमकां कशेंय चीट दितले आनी आमी कसलेय प्रोजेक्ट आहा ते हाडटले असो तो प्लॅन आहा त्या गव्हर्मेंटाचो BJP गव्हर्मेंटाचो. सध्या तुमचे कशें कितें चालू तुमी NGTन वयता म्हणून आयकलां. सध्या आमी ऑलरेडी NGTन फायल केली. फायलींग रजिस्टर जालें. आतां जाता तितले फास्ट बोर्डार येवपा खातीर आमचे एडवोकेट आहा पळय आनी एडवोकेटाची टीम ते आमी प्रयत्न चालू आहात आनी आमी 2 पिटिशनां फायल केल्यात. एक एनवायरमेंट क्लियरन्स ना म्हणून तेंचे कडेन आनी दुसरी जी केल्या पळय ती इमिजिएटली स्टे मेळपा खातीर दुसरें हें पिटिशन फायल केलां. It is Asmita Polji for Herald TV. पणजेची समाज कल्याण कात्याची दायजाची इमारतीचेर मोन घालपाची एकदमूच गरज आसा. जोरी ही इमारत कोसळून पडपाची भिरांत आसा तरूय आसतना ह्या 1010 वर्सांचे पोरणे इमारतीन कामदारां नोकरी कोत्तात. ही समाजीक कल्याण इमारतीची कामदाराच्या जिवाक आनी थंय भेट दिवपी लोकांक धोको दिवंक शकता. इमारतीक दायजाचें मोल आसा देखून दुसऱ्या जाग्यार वचप सोंपें अशें उपसेक्रेतार तहा हाजीकान खबरां माध्यमांक माहिती दिली. हो विशय आपणे लागू जावपी अधिकाऱ्याचे आनी PWDचे नोंदरेक हाडला म्हूण हाजीकानान सांगलें. This building is almost 110 years old, right? This complex, right? And we are trying our level best to get a new place. So let's see. So how long it is? It has been said that you will be getting new building for a very long time. So what is the I will not be point? able to answer that. So how it's very risky It to is. see. It is. It is. You're right. Because Still, but we are trying our level best to get a good place for us and public both. Because see, this is a public-oriented office. So, एकदम interior में भी जगह लेके there is no use. We need a place जहाँ पे public also can reach, and we also could have. But we are continuously in touch with authorities, and I believe very soon we should have something like this. any identified places? चल रहा है. There are some places which we have already identified, but we will tell you all very shortly. इसके रिनोवेशन के बारे में कुछ No, it's a very heritage kind of a place. Now, if we go to renovate this, it will be difficult for us to keep the heritage kind of a thing. So that's the reason either we shift from here or something else. नहीं मतलब ये जो खराब हो चुका है टूट चुका है तो उसको थोड़ा सा That also we are in touch with PWD, right? And they will be giving us the estimates and everything also for that. So PWD के तरफ से कोई इंस्पेक्शन के लिए आया है? Yes, already done. Already done. क्योंकि कभी आए थे सर लास्ट? Before the code, I believe. I don't remember it properly, but it is very well going on. Even our director, we have already spoken to our higher-ups also. They everybody know, and we are absolutely. We'll see to it that we will be having some better place. Okay. In town only or? We will be trying that. ये कब तक हो सकता है? I cannot say that now, but as soon as possible. क्योंकि ये It is deliberating. हाँ यहाँ पर it is as soon as बैठना स्टाफ के लिए बहुत ही रिस्की है. So it is risky for everybody, but we are trying our level best. We are trying our level best to get a better place. We just cannot think about ourselves. So दोनों चीज़ें होनी है सर. So वो हिसाब से ही जगह. There are some places we have identified. Formalities है चीज़ें उसको थोड़ा टाइम लगता है. कितना प्लेस चाहिए पड़ेगा आपका इसके लिए? Around 1000 square meters. 1000 square. मुखेलमंत्री सत्यवान पवित्र साताळ्यान गोरचे भायर उलोवप केलें म्हूण विरोध पक्षाचो फुडारी मायकल लोबोन सांगल्या. हांव ताका सांगता गोंयांत धर्म बदलप जायना. खंयचेय इगोचेन धर्म बदलप जाता तें ताणें म्हाका दाखोवचें आनी हांव ताच्या वांगडा वचूंक राजी आसां. आपणाच्या वयर आसलेल्यांक खुशाल करूंक मुखेलमंत्री असो उलयलो अशें विरोध पक्षाचो फुडारी मायकल लोबो म्हणटा. Unwarranted statement by Chief Minister Dr. Pramod Sawant during Holy Week. There is no conversion happening in Goa, says Michael Lobo. Lobo challenges CM Sawant to show the church where conversion take place. जो statement केला it was unnecessary and unwarranted and at the wrong timing when the Holy Week was going on of Monday, Thursday, Good Friday, तेन्नाच तेणें केला.
So maybe he's trying to polarize the people of Goa, but people of Goa will never get polarized. We all have friends over here sitting, Hindus, Catholics, Muslims, सगळे Sikh, सगळे एक मतान रावतात आणि अक्रॉस रिलीजन आमी भोंवता, गणेशाक वयता, क्रिसमसाक येता, ईदाक वयता, सगळे आनी म्हाका दिसता हें आमी चिंतपाक जाय आनी हें सांबाळून दवरपाक जाय. ताका कसली गरज पडली ती नको हांव 20 MLAs आहा तेजे कडेन आनी पोलरायज तेजे भायर वचून करप म्हाका दिसता हें खंय तरी चुकीची गजाल आसा. आनी जेन्ना हांव ताका मेवतलो ताका हांव हें डिस्कसूय करतलो. आय वील डिस्कस विथ हिम इफ आय मीट हिम फॉर एनी फंक्शन आय वील डिस्कस. दिस इज नॉट द रायट थिंग वॉट ही हॅज डन फॉर अ स्टेट बीइंग द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट एंड which has sent a wrong signal not only in Goa, across the nation and over the world. जे आमच्या गोंयान अशें केन्ना जावंक ना आनी जावचें न्हू म्हणून आमी सगळे गोंयकार एक रावपाची गरज आसा. Do you feel he is trying to target one particular religious sect? No, he is targeting everyone. In this he is targeting everyone. So, do you think this is one step to bring anti-conversion bill in Goa? There is no conversion happening in Goa. First of all, I want to tell him this. तेणे दाखोवचें म्हाका की कन्वर्जन उमके चर्चीन जाता म्हणून. आय वील कम विथ हिम. उमके स्वतेर कन्वर्जन चालू आहा दाखोव न्ही तेणे असो वाऱ्यार फार मारला मे बी टू प्लीज हीज बॉसीज और समबडी लायक दॅट, विच इज रॉंग. ही हॅज डिस्टर्ब द पीपल ऑफ गोवा बाय गिविंग सच अ wrong statement. It is not a right statement. It is a divisive statement. सारको डिवायड करपाचो स्टेटमेंट चलना तें. आमचे फ्रेंड सगळे आहा, तर तुमी सगळे पत्रकार भाव आहा, हिंदू आहा, क्रिस्तांव आहा, मुस्लीम आहा, सगळे तुमी एक मतान रावता, एक वांगडा बसून चाव पियेतात, एकामेकाक दुसऱ्या नदरेन पळोवंक जायना आमी. आनी गोवा स्टेट इज मेड फॉर दॅट. हार्मनी आमचे भितर हार्मनी आहा. आमी सगळे इन्क्लुजीव, सगळे वांगडा रावतात आणि तसो स्टेटमेंट करप तेजे योग्य न्हू आनी स्पेशली मुख्यमंत्री. Prakash Gadikar for Herald TV. सोमारा दीस इलेक्ट्रिसिटी एम्प्लॉईज युनियनांतले साबार कामदारांनी बिजली खात्या भायर निक्षेध मारलो. कंत्राटदार आसलोल्या आनी नासलोल्या कामदारांनी आपणाक नोकऱ्यांक घेवचे आनी बऱ्यो सवलती दिवच्यो म्हूण दिसभर दादनांक बसून मागणी केली. आम्ही 14-15 वर्सां पयलीं आशिल्ले 323 कामगार अजूनही टेम्पररी म्हणून काम करतात. इलेक्शना पयलीं इंटरव्यू घेतले आनी रेग्युलरायजेशन करपाचो प्रोसेस चालू केलो, पूण आमकां रेग्युलर करूं ना. फक्त इंटरव्यू घेतले, आमकां खांब्यार चडयले आनी देंवयले. आमी रेग्युलर जावना. पब्लिकेक, इंडस्ट्रीक, लोकांक जो इलेक्ट्रीक रेट आसा तो गव्हर्मेंट डिसायड करता, पूण गव्हर्मेंटान ऑलरेडी कांय पावलां मारल्यात कॉर्पोरेट करपाक, प्रायवेटायज करपाक डिपार्टमेंट. हेकाय बी आमचो खर विरोध आसा आनी ह्या सगळ्या मागण्यांक लागून आज आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मुखार आयल्यात आनी जाहीर रितीन आमी आव्हान करता नवो विद्युत मंत्री भोवसंख्येन सगळे कामगार, फक्त टेम्पररी वर्कर न्ही, ऑल इलेक्ट्रिसिटी एम्प्लॉईज जे कामगार आहात, ऑल गव्हर्मेंट कामगार जे आसात ते पणजे शहरांत येतात. आनी एक प्रामुख्यान पयलो डिमांड जर आसा की जे जे सरकारी खात्यांनी 5 वर्सां वयर जे कर्मचारी आसात तांकां इमिजिएटली रेग्युलरायज करचे. William Rodriguez for Herald TV. विधवा खातीर आसलोल्या पेन्शनांच्यो येवजणेकाल, जाणट्या नागरिकांक आसलोले येवजणेकाल आनी ओपांगूल भुरग्यां खातीर आसलोल्या येवजणेकाल तांकां मेळूंक जाय. आसलोले फायदे सद्याक 3 म्हयने पर्यंत दिवंक नात अशें विरोध पक्षाचो फुडारी मायकल लोबोन सांगलें. हे फायदे 2 म्हयन्याचे पयले तारखेर लागू जावपाक दिवंक जाय. गरीब गोरब्याचो जेवणाचो कोर्स दुडवांचेर आदारून आसता. दुडू येनात जाल्यार मागीर गरिबांक त्रास जातात अशें ताणें सांगलें. गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कंपनीन चुकीची सर्वे केली देखून 3000 लोकांक जे फायदे मेळूंक जाय आसले ते मेळूंक नात अशें मायकल लोबोन सांगलें.
आतां हातूंतल्या 50 लोकांक फायदे परत दिवंक सुरवात केल्या. एवरी मंथ म्हाका दिसता 1 तारीख जाले पयशे अकावंटान येवपाक जाय. कित्याक हे लोक जे आहा कोण हे पयशे मागल्या आदीसून पयशे रिसीव करता आनी हे लोक मागता हे गरीब लोक. दीस इज विडो पेन्शन, मागीर सिंगल वुमन जे आहा, मागीर स्पेशल चिल्ड्रन और वी कॉल दॅम हँडिकॅप्ड भुरगीं जीं आहा आनी सिनियर सिटीजन हे पयशे एवरी मंथ येवपाक जाय. बिकॉज वीथ दीस मनी दे प्लॅन द होल मंथ. आख्खो म्हयन्याचो जो प्लॅनिंग आहा ह्या 2,500, 3,000, 3,500 अशें येता ते. हँडिकॅप मनशाक, स्पेशल चायल्ड तांकां 3,500 येता, कोणाक 3,000 येता, कोणाक 2,500 येता. आनी हे जे पयशे आहा जो तर तांकां एक 8 दीस चुकत जाल्यार तेंचे सगळे चुकता. तेंचे दूदकाराचे पयशे दिवप चुकता, तांकां पोसारकाराचे पयशे दिवप चुकता, तांकां दोतोराक कडेन गेल्ले आनी दोतोराचे सगळा जी फार्मास आहा ती फार्मासीचे पयशे जे दिवपाचे आहा ते चुकता. म्हणजे सगळे कडेन ते चुकत वयता. म्हणजे ना म्हणून म्हणचें पडटा तांकां वचून. कित्याक ते हे पयशाचेर तेंचो आख्खो म्हयनो चलता. आनी त्या खातीर आमी हिंगासर आयज येयल्ले आहा. अब केदारूय आमच्या वांगडा येयल्लो आहा. काँग्रेस पक्षाचे वतीन येयल्ले आहा आमी. प्लस एज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन सगळे गोंयकार जे आयज 3.5 म्हयने जाले रावल्या पयशांक. जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च आनी हो एप्रिलाचो आयज 18 तारीख जाली. म्हणजे 3.5 म्हयने जाले पयशे येवंक ना. आनी तेजे पयलीं अरावंड 3,000 बेनिफिशरीज जेंकां पयशे येताले ते जेलान खंय तरी नेगेटीव रिपोर्ट धरून बॉन केल्या. ते तेंच्यांनी आतां खंय आमी आदीं तांकां सांगलेलें. हांव जेन्ना मिनिस्टर आहलो पळय तेन्नासून तेंचो सर्वे चालू आहलो. आतां खंय तेणें 50% चालू केल्या अशें म्हणटात. म्हणजे 50% एप्रूव केला. तेंच्या अकावंटान अजुनूय पयशे येवंक ना. तेणी वचून सर्वे केल्या. जेलान सर्वे केली ती रॉंग जाली. म्हणजे जेल कितें करता, आपल्याक जाय तेन्ना वयता, ते मनशाच्या घरांत पावना, नॉट अवेलेबल, नॉट फावंड, एड्रेस रॉंग अशें म्हणून कितें तरी घालता आनी तांकां दिता ते. म्हणजे दॅट मनी इज इमिडिएटली स्टॉप्ड. अशे 3,000 गोंयच्या लोकांचे पयशे हेंच्यांनी बंद केले. आनी म्हाका दिसता की सरकारान हेचेर एक थिंक टँक करपाची गरज आहा. म्हणजे एक बरे कोण हुशार लोक आहा तांकां घालपाची गरज आहा आनी एक मॅकॅनिझम काडपाची गरज आहा. तेंचो स्टाफ आसता, तलाटी आहा, सेक्रेटरी आहा, पंचायतीचो सरपंच आहा, मेंबर आहा, हांकां सगल्यांक घेवन एक कमिटी काडूंक जाता. आनी प्रत्येक पंचायत लेवलाचेर एक कमिटी जाता आनी दे आर सर्टिफाईड दॅट दीस पर्सन इज देर, दॅट दीस पर्सन इज अलायव्ह. लायफ सर्टिफिकेट जी म्हणटात ते की मनीस आहा हो ना, ह्या एड्रेसार रावता हो ना. सांकाळी वाठारान नव्या देवळाची उक्तावणी केली. हे देवूळ महालक्ष्मी देवीक भेटयला. देवळाच्या वयर कलश दवरपाची रीत आसली ती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान केली. ह्या समयार महालक्ष्मी देवीक मुर्ती दवरपाची रीत केली.
Sachin Gavas for Herald TV. आयच्या दिसा खातीर इतलीच खबर. हेराल्ड TV खबरो पळयतल्यांक देखून देव बरें करूं.